భావ్యమైన పునఃన సందర్భంగా ಈಗ నేడు ಕಪ್ಪೆ ಮಹತ್ವಗ ವಾಯುವಲಾತ ಭಾವ್ಯమైన ಪುನಃ ಈಗ ವಾಯುವಲ್ ಮತ್ತ ಬತ್ತಿ ಇಂತೆ ಬಡಿ ದುಂದಾಡ್ ನೀರು ಮತ ಕಾಡ್ತಿ ವಾಯು ಮಾಡಾಚಲೆ నేడు ಕಪ್ಪೆ ಮಹತ್ವಗ गोणवानतूर सगळ्यांकू 4 सागनूर संधी गे चुडूक दगू नेम देखते वाचकून कपडे महातगा येतो मला आता जय सेवा जय गोणवान जय प्रसिद्ध
बाबान धरत्री बेयेना जंगू लिंगुना आगेंदू रायताड जंगू बायना आगेंदू रायताड जंगू बायना बेये बाबान पूरा पियातून पेंदून